Like, subscribe, and get notified. कारण जवाहरलाल नेहरू ह्या देशांतल्या सगळ्या लोकांच्या काळजांत आसा. ताजो केन्नाच विसर पडपाक शक्य ना. ताणें केल्लें काम आमचे मुखार आसा आनी ताजें मार्गदर्शन आजय आमकां जाय. ह्या देशाची जर उदरगत जातली, देश आनीकूय फुडें वचूंक जाय जाल्यार तांच्या विचारांचें मार्गदर्शन आमी घेवपाक जाय आनी फुडें वाटचाल करपाक जाय. ताजो उगडास करपा खातीर हालींच AICC जवाहर बाल मंच नांवाचो एक सेल सगळ्याक स्थापीत केला आनी ती एक बरी खबर, बरी गजाल. कारण जी ल्हान भुरगीं आसा तांकां नेहरू बद्दल म्हायती आसप गरजेचें. आयच्या पिळगेक, तरणाट्यांक ताजी व्हडलीशी म्हायती नासत. म्हणून ह्या बाल मंचा वरवीं ल्हान इस्कॉलाची जी भुरगीं आसा तांकां जवाहरलाल नेहरूची वळख जावची. तो कोण आशिल्लो, ताणें कितें काम केलां, ताणें कितलो त्याग केला, हें सगळें ह्या ल्हान भुरग्यांक कळचें म्हणून जवाहर बाल मंचाची स्थापणूक जाल्ली आसा आनी गोंयांकूय ताजें काम सुरू जाल्लें आसा. Watch on Herald TV.